हांव हे बँकीन गेल्ली हे बँकीनसून हांव हांगासून क्रॉस करून हांगासून अशी येयली थंय एक दादलो म्हाजे कडेन हांगा उबो रावलो हांगा उबो रावलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो मॅडम मॅडम म्हणूंक लागलो तुका कोण तरी उलो मारता म्हणूंक लागलो फाटल्यान आनी ते सायडीन हांव पयलें न्हू हांव चलत रावली ते गेटी कडेन पावली हांव ते गेटी कडेन पावली हांव चलत गेली आनी इतल्याक हांव पावली नाल्यार थंयच्यान तो व्हायट शर्टवालो असो चलोन येयलो त्या मॅडम म्हणूंक लागलो तुका आपूण कितले उले मारले तूं एकूय उलोवंक जाप दिना आपल्याक म्हणूंक लागलो हांवें म्हटलें हांवें आयकूंक ना म्हटलें तो असो तूं रावला पळय थंय उबो रावलो ह्यो थंय उबो रावलो आनी हांव हांगाच आसा आनी तो तिसरो दादलो तो हांगा उबो आसा तिसरो दादलो हांगा उबो आसा म्हाका म्हणपाक लागलो कितलो उलो मारलो तुका हांवें म्हटलें हांवें आयकूंक ना तेन्ना तो म्हणपाक लागलो आपूण एक पुलीस ऑफिसर म्हणूंक लागलो तुमकां बरें सांगपाक आपूण भोंवता म्हणूंक लागलो वाड्या वाड्यान ह्या एरियेक म्हणूंक लागलो खूब चोरयो जाता तेन्ना तुमी अशी भांगरां बी घालून भोंवनाका म्हणूंक लागलो ते गळ्यान मंगळसूत्र कित्याक घातला काय म्हणूंक लागलो ते मंगळसूत्र काड म्हणूंक लागलो आनी तेन्ना म्हाजें घर येतो म्हटलें हांव घर दाखयलें ताका हांवें म्हाजें घर म्हटलें म्हणपाक लागलो तरी जावन तूं मंगळसूत्र काड म्हणूंक लागलो तितल्यान एक तो तिसरो येयलो आनी थंय उबो रावलो ते रोडार उबो रावलो ताका म्हणपाक लागलो तूं कितें करता रे थंयसर म्हणलो गळ्यान चेनी बी घालून भोंवता म्हणूंक लागलो हांगा यो म्हणूंक लागलो तो येयलो आनी थंयच उबो रावलो ताका म्हणलो चेन काड म्हणूंक लागलो आनी बोटांतली मुठी काड म्हणूंक लागलो आनी दी पेपर घेतलो हातीर आनी हांगा येवन रावलो थंयसल्यान उठलो आनी हांगा येवन रावलो आनी तेणेन काडले आनी दिले आपटेचे कडेन ती सरपळी आनी मदीं अशें अशें करपाक लागलो आनी पेपरान हय पेपरान आनी म्हाका म्हणपाक लागलो तुजें मंगळसूत्र आनी चुडी काड गे म्हणूंक लागलो चुडी काड म्हणूंक लागलो हांवें म्हटलें ना हांव काडिना म्हटलें म्हाज्या घरा कडेन पावलें हांव म्हटलें हांव कित्याक काडूं म्हटलें हांव पावलें हांव वयता म्हटलें ना ना म्हणूंक लागलो आपल्याक म्हणलो एंट्री करपाक जाय म्हणूंक लागलो एंट्री करपाक जाय हांव ल्हव थंय पावली आनी थंयच्यान हांव धा मारून दिली घरा कडेन घरा धांवली म्हणजे हांगाच्यान तुमचें घर लागीत आहा हांगाच्यान घर म्हाजें लागीत आहा तुमी हांगासरल्यान पळ काडून डायरेक्ट तुमी तुमच्या घरान गेली हय धांवतूच गेली हांव चप्पल घालूनच सोमतेच डायरेक्ट घरान धांवली खंय तरी तांकां जे तुमचें मंगळसूत्र हिसकावून जे चोरपाचें आशिल्लें तें खंय तरी तांकां अपयश येयलें अशें दिसता ना पयलीं काड म्हटलें न्हू तेन्ना हांवें एकदां मंगळसूत्र काडलें गळ्यांतलें अशें उखल्लें आनी काडलें आनी परत पिशवेन घातलें आनी परत थंय गेली हांव थंय गेल्या म्हाका म्हणलो चुडी काड म्हणूंक लागलो चुडी काडिना काय म्हणूंक लागलो हांवें म्हटलें ना चुडी काडिना हांव म्हाजें घर लागीं आसा न्हू आतां कित्याक काडूं म्हटलें हांव घरा काडून दवरता म्हटलें हांव वयता घरा ना ना म्हणूंक लागलो हांगा एंट्री करूंक जाय म्हणूंक लागलो ते हांव म्हटलें बरें म्हटलें आनी थंय उबें रावलें हांव आनी ल्हव हांव मागीर गेलें घरा ना पयलीं धांवून येयला हांव आनी सोमतें दार धापलें हांवें दार धापलें आनी ती खिडके कडेन गेली आनी ते खिडकेसून पयलें ते फाटल्यान धांवता काय थंय रावलें काय म्हणून म्हटल्यार थंय कोण ना मागीर ते म्हाका म्हणूंक लागलो कितें जालें गो म्हणलो कडकडटा आनी चपला सकट धांवता घरान येयला म्हणूंक लागलो हांवें म्हटलें पळय म्हटलें म्हाका चोर येयला वाटेर म्हाका भेगडगड थंयसर आडायलें म्हटलें तेंच्यांनी आनी भांगार मागूंक लागलें म्हटलें तितक्यान तो हेणे खिरी काडली आनी डायरेक्ट वयर गेलो पळोवपाक तांकां आनी म्हाका म्हणपाक लागलो यो हांव थंय रावलें आनी म्हाका भंय दिसोंक लागलो हांव म्हटलें आनी येयना वयर येयना मागीर हांव परतून घरान येयली वयर वच जाल्यार कोणूच ना परतून घरान येयली म्हाका दिसलें कितें ते फाटल्या दारान बी अशें येयले काय आनी परत घरान बी लिपल्या काय म्हणून हांवें सगळे रूम चॅक केले परत येवन सगळ्या रुमांनी हांव गेलें त्याच्या रुमान गेलें अनंताच्या रुमान गेलें सगळ्यांच्या रुमान वचून भितर गेलें भायर गेलें टॉयलेटी कडेन पासून वचून सगळ्याक पळयलें की घरान बी येवन लिपल्याक जाय म्हणून बाबा जेन्ना तुमी पयले पळय भायर वचोन तुमकां कोण दिसलें कोण ना तुमी चॅक केलें ओके कोणूच नासलो एकूच आसली मोटरसायकल थंय दारान उबी आनी तेचेर कोण एक बसलेलो आसलो तो न्हू पण तुम्ही जर तेंचे जर तोंड पळयत त्या मनशांक जर दुसरी फावट पळयत जाल्यार तुमी ताका वळखूं शकता हांव वळखतली एकट्याक तरी मेन दोगांक तरी वळखतली तेणी चेन काडून दिला पळय ताका तितलो ना पूण सायडीक कोण पयलीं उबे आसले पयलीं येयल्ले पळय तांकां दोगांक सारकें वळखता ओके तुजें नांव सांग म्हाजें नांव अनंत दत्ता नायक एक्चुली काल हो इन्सिडंट जालो पळय तेन्ना हांव कामार आशिल्लो आनी दुयेरानूच आशिल्लो तेन्ना हांव दनपारात जेवपाक म्हणून घरा आयलो तेन्ना सगळीं मातशी उगीत कशी आसली तितल्यान डॅडी म्हणपाक लागलो अशें हें जालें म्हणपाक लागलें हांवें केन्ना तर म्हणपाक लागलें सकाळीं फुडें 5:30 सुमार अशें कितें जालें काय म्हटलें मम्मीक गेलो आनी कितें जालें गे तर तुवें म्हटलें बोवाळ कित्याक करूंक ना तर म्हणपाक लागली तांकां पळोवन मळलें आपूण इतली भियाली की त्या टायमार सुचोकूच ना काय तिका
पूण एक तिणी बरें केलें की त्या टायमार तिणी ते आपलें मंगळसूत्र हातीन धरून तो धांव मारली कित्याक ताका दिसलें की ते एक टायम स्नॅच करून पळोवंक शकता बीन म्हणून तिणें एक तें बरें केलें की तेंच्या हितून येवंक ना ती तेणी ते घेवन डायरेक्ट घरान धांवन लॉक केलें दार. सो हांवें कितें केलें इंस्टंटली लायक एक थंयसरूच बसलो हांव जेवच्या टायमार आनी सोमतीच एक मॅसेज टायप केली आनी ती हांवें आमचो ग्रूप आसा जो म्हापसा यूथ आसा किंवा आमचो शेटयवाड्याचो ग्रूप आसा ह्या हांवें सगळ्यांक धाडून दिली कित्याक की सगळ्यांक अवेरनस जावनी मातशें म्हणून कित्याक अशें जर आतां सकाळी फुडें जे लोकांक आमकां आतां भोंवपाक वचून 10:30 सुमार सकाळचे जर अशें इन्सिडंट जाता जाल्यार लोक आमचे हांगासर आतां जे वॉकिंगेक वयता सांजचे इवनिंग वयता तर तांकां कितें सेफ्टी आसा. सो हेका लागून हांवें ती मॅसेज सारकी सगळ्यांक फॉरवर्ड केली म्हाजे रिलेटिव्ज आहा तांकां म्हणजे आवट ऑफ हांकां सगळ्यांक धाडली की हांगासर जाला किंवा ते दुसरे कडेन जावचें न्ही म्हणून. मागीर आनी एक इन्सिडंट आयकूंक येयलो की हांगासर लागींच तो एक इन्सिडंट घडलो की आनी बाबड्यांक कोणाक तरी ते एक लुकसाण जालें तेंचें भांगर घेवन गेले म्हणून. ते खंय तरी जावचें न्ही अशें कित्याक आयज आमची बायलां खंय वता शेतान वतात कोण कामाक वयता कोण कितें वता आनी अशें सेफ्टी ना जाल्यार इतले सकाळचे जर सेफ्टी ना जे कामाक वयता लोकांच्या तेंच्या मदीं सेफ्टी ना जाल्यार सरकारांनी मातशें पळोवचें हेजेर कितें तें आनी एक पेट्रोलिंगां खातीर तरी पुलीस बीन घालपाचें एरियाक घालपाक जाय की सडनली त्या एरियेक वचून आसपाक जाय. इवन CCTV कॅमेरा आमी आतां पळयता काल हांवूय मातसो हेवटेन धांवलो कोणाक शेजाऱ्यांक गेलो की CCTV कॅमेरा बी जावं एक म्हाज्या घराक ना की हांवें आतां विचार केला की हांवें एक बसोवचो म्हणून आनी सरकारानूय एक हें करचें की लोकेशन्स आसा मेन जंक्शन्स आसा ह्या जंक्शन्साचेर कितें तरी एक CCTV घालचें म्हणून कित्याक आतां सपोज तो आतां इन्सिडंट हांगा घडला सो पुलिसांकूय फाल्यां एक मातशें एक हें गावतलें तांकां वे गावतली की ते कोण गेल्या ते खंयच्या सायडीच्यान गेल्यात खंयच्या हेतूंतल्यान गेल्या सो तेंचेर तांकां एक इजी वे गावतलो तांकां फुडें धरपा खातीर. तुमी हेजेर कितें आतां पुलीस कंप्लेंट हय हेजेर आतां एक हांव फॉर्मल एक कंप्लेंट दितलो कित्याक तांकांय म्हणून कळपाक जाय की हो इन्सिडंट एक दुसऱ्या जाग्यारूच घडलेलो ना किंवा एक शेटेवाड्यारूय घडलेलो आसा म्हणून. सो आमी अजून ते हें करूंक नासलें काल एक्चुली वचपाचें चिंतलो बट तिचे कंडिशनूय तशें नासलें की एक्झॅक्टली सांगपा खातीर की ती सारकी भियेल्ली भशेन आसलेली. सो म्हाकाय ते सांगपाक येनासलें जें कितें तिणें म्हाका तितलें सांगलें पळय तें थोडक्यान हांवें ते टायप करून हांवें ती धाडलेली. सो आतां हांव पुलीस स्टेशनार वतलो आनी एक फॉर्मल एक कंप्लेंट तांकां म्हणून एक इन्फॉर्मेशना खातीर दितलो की हांगासर असो इन्सिडंट जाला म्हणून. सो हांगासर जे जर CCTV लागीं बी आहा जाल्यार तांकां तेंचे वयल्यान कितें एक क्लू मेळटा जाल्यार वेल एंड गूड आनी कोणाच्या बाबड्याचे गेलात तेंचेय कितें मेळूं शकता तितून. हांव मातशें सकाळीं 11:15 सुमार बँकीन कामाक मातशें काम आसलें म्हणून बँकीन गेल्ली आनी बँकीचें काम आडकून हांव घरा येताली. घरा येता आसतना फाटसून म्हाका हांव देंवताली घरा म्हणजे येवपाक तेन्ना फाटसून म्हाका कोणी मॅडम करून उलो मारलो. मॅडम राव मातशी म्हणून. हांव फाटल्यान वळोन पळयत जाल्यार 2 जाण दादले म्हाजे फाटल्यान येयले. हांव मातशें आनीक सकयल येयली आमची गेट आहा थंय गेटी कडेन येयली आनी म्हाका म्हणपाक लागलो मॅडम रूप म्हणपाक लागलो. हांव रावली थंयसर तर म्हाका म्हणूंक लागलो अशें भांगरा घालून भोंवो नाका हांगा खूब ह्या वाड्यार चोरयो जातात हे एरियाक म्हणूंक लागलो. तेन्ना अशी भांगरा घालून अशें भोंवो नाका. तितल्यान हांवें म्हटलें बरें हांव म्हटलें म्हाजें घर हांगा लागींच आसा म्हटलें हांव वयता म्हटलें घरा. राव मॅडम म्हणूंक लागलो तुका मातशें कितें हांव सोजमोन सांगपाक येयलां हांव पुलीस ऑफिसर म्हणूंक लागलो. हांव तुमकां सांगूंक येयलां म्हणूंक लागलो की अशी तुमी हें करूं नाका भांगरा घालून रस्त्या वयल्यान भोंवो नाका म्हणून. तितल्यान एक मोटरसायकल येयली आनी रोडार उबी रावली. ताका उलो मारलो तेणी तूं कितें भोंवताय रे चेनी बिनी घालून हांगा यो म्हणून सांगलें. तो देंवलो आनी सकयल येयलो ताका मारलो चेन घालून भोंवता आनी बोटान मुदयो घालून काड त्यो म्हणूंक लागलो. तेणें पयलें काडले आनी तेच्या हातीन दी म्हणूंक लागलो. पेपर हातीन धरलो आनी त्या पेपरार तेणी घातल्यो आनी तो पेपर असो करतालो. म्हाका म्हणलो तुजें मंगळसूत्र काड गे म्हणूंक लागलो. हांव म्हणपाक वयता ताका की आमी मंगळसूत्र काडिना हांव पावली न्हू म्हाजें घर हांगा लागींच आहा हांव आतां घरा वयता. तेन्ना ना म्हणूंक लागलो मंगळसूत्र काड आनी चुडी काड म्हणूंक लागलो हातींतलीं कांकणां काड म्हणूंक लागलो. ना म्हाका तेन्ना भंय कसो दिसलो की तेची भांगरान तो हें करूंक लागलो पळय पेपरान गुटलोंक लागलो तेन्ना म्हाका भंय कसो दिसलो. हांव ल्हव पांय उखल्ले. मॅडम म्हणूंक लागलो हांगासर मातशी सायन मारूंक जाय म्हणूंक लागलो तुजी सायन जाय म्हणलो एंट्री करपाक जाय म्हणूंक लागलो. वचो नाका मॅडम करीत रावलो म्हाका. हांवें 2-3 पावलां फास्ट उखल्ली आनी मागीर अर्द्यार पावल्यार धांव मारून दिली. ओके म्हणजे कशें दिसतालें तें तुमकां नेमून रावलो. वायट शर्ट घातलेलो आसलो पळय तो खूब उंच आसलो आनी जिवाचो सॉलीड मोठो आसलो सारको खूब मोठो आसलो आनी एकट्यान चक्सांचो शर्ट घातलेलो. कितले जाण आशिल्ले टोटल? 3 जाण आसले. 2 जाण मोटरसायकलीचेर आनी एकटो रस्त्यार. तो मागीर येयला 2 जाण पयलीं उबे आसले थंयसर आनी एकटो उबो आसलो आनी एकटो फाटल्यान मॅडम करून धांवत म्हाज्या फाटल्यान येयला. तो वायट शर्ट घातलेलो आसलो.
दिसपाक सारखे पुलिसूच कशे दिसताले? पुलिसूच कशें दिसताले. कितें सांगले आपूण खंयसरलो पुलीस बीन? खंयसरलो बी तशें काडूंक चालूंक ना म्हाका. ओके. हिंदी उलयताले? हिंदी उलयताले. अशें दिसताले की ते गोंयचेत कशें कोण? म्हाका पयलीं दिसलें की विश्वास बसलो कितें खरेंच दिसता की सांगपाकूच येयले आमकां खरेंच बरें पुलिसूच आसतलो तो इंस्पेक्टर म्हणूंक लागलो. आपूण पुलीस आपूण आमकांय म्हाकाय कितें दिसलें हय दिसता अशें चोरयो कित्यो जाता म्हणून ते बरें सजमपाक येयल्यात आमकां अशी भोंवनाका करूं नाका म्हणून बायलांचें चड हें जाता न्हू म्हणून सांगपाक येयला दिसता अशें म्हणून सजमाली हांव. मागीर म्हाका तेणें पळय हांगा चेन काडून दिली न्हू तेन्ना हांव भियालें की हो कोण तरी आसतलें. तेणी झपून दादलो जावन तेणी चेन काडून दिली आनी म्हाका बायलेक कितलो भंय आसूंक तेणी चेन काडून दिली म्हणून हांव मागीर भियालें की म्हाका ते कितें तरी लुबाडटलें अशें म्हाका दिसलें. मागीर ज्या मनशाक तेणी आडोवन तेजी चेन जी घेतली तेणी आपल्या कडेन दवरली? हय तेणी दवरली. तेणी घेतली आनी आपल्या हातीन तो अशें पेपर पळय कवरतालो तेन्ना हांव तुमी पयस जाली? डायरेक्ट तुमी भितर गेट ओपन करून तुमच्या घरान भितर धांवन गेली? हय गेट आमची ओपनूच आसली. डायरेक्ट हांव चपला सकट डायरेक्ट घरान धांवली. घरान धांवली तेन्ना घोवान म्हाजे आवाज आयकलो कोण धांवलो ठपा ठपा करून म्हणून आनी हांव तुमचें दार घडायत करून धांपलें आनी हेका म्हटलें तूं भायर वचूं नाका भायर चोर आसा म्हटलें. तेन्ना तेणी दार उगडलें आनी तो धांवतूच परत वयर गेलो पळोवपाक. म्हाका म्हणूंक लागलो यो दाखय म्हणूंक लागलो आपणाक खंयसर आहात ते. हांवें म्हटलें हांव येयना म्हाका भंय दिसता. तरी हांव डॅरिंग करून मागीर फाटल्यान गेली तेच्या पण थंय कोणूच नासलो मागीर. ओके. बाबा कितें जालें जेन्ना आई भितर सरोन येयली आनी तुमी भितर आशिल्ले अचानक कितें घडलें सकाळी? घडलें कितें भितर फटाफट करून वाहनांचो आवाज येयलो बुटाचो कसो. बुटाचो म्हाका म्हाजो म्हटलें चेडो आनीक म्हटलें कोणी वचना म्हटलें चेडो बी येयलो काय आनी घरांत करून दाराचो आवाज येयलो. आवाज येना फुडें हांव उठलो आनी भायर येयलो रुमान वचलो तो टी व्ही पळयली. भायर येयलो म्हटलें कितें जालां सारकें घाबरलेले वता. म्हाका म्हळ्यार दार उगडूं नाका भायर चोर आहा दार उगडूं नाका खंय चोर आहा. आमी दार उगडलें दार उगड आनी भायर येयलो आनी सारको वयर रस्त्याचेर बसून धांवन गेलो विचारपाक तेका खंय आहा तो दाखय म्हणून. दर्या सकयल हांगासर रावलो आनी सारकें कडकडटा कशेंच येयना वयर. मागीर येयले जाल्यार कोण ना थंय कोण नाशिल्लें. मागीर ते दनपारां म्हाजो चेडो बिलो पळय घरा कडेन जेवण तेन्ना हांवें ते चेड्याक खबर सांगलें अशें म्हटल्यार जालें म्हटलें ते आनी हे सारकें घाबरताले. आम्ही ह्या दिसांनी पळयलां की क्रायम जो आसा हो जास्त प्रमाणात सध्या वाडलेलो आमकां दिसण्याक येता. व त्याच प्रमाणे हांव तुमकां परत परत म्हाज्या नव्या अपडेटीन हांव सांगीत येयलेलो आसा की क्रायम जसो वाडला व त्याच प्रमाणे चोरयेचे जे प्रकार आसा पळय ते अति प्रमाणात सध्या गोंयभर वाडलेले दिसण्याक येता. हालींच आमी पळयलां की म्हापसा तारीकडे जे 19 तारखेची गजाल जी जाल्ली की एक सिनियर सिटीजन जे कपल आसा ही रावपी दोगांय आल्डोनची आनी आपले ब्लड टेस्ट करपा खातीर जेन्ना ती म्हापसा येयली आनी रिटर्न जेन्ना आपल्या घरा कडेन वयताली तेन्ना म्हापसा तारीकडे जे आसा पळय हांकां लुटले गेले. तो तेजें नांव जावन आसा नंदकुमार रायकर व तेंची मिसीस नीता रायकर. ही दोगांय कपल जी आसा आपल्या घरा कडेन वयताना तांकां वाटेर आडयले आनी आडयले गेले पळय ते फाटल्यान येयले आनी ते तेंच्या गाडये समोर गाडी घालून तांकां सांगले की आमी पुलीस आसा आमी CBIतल्यान येयल्या म्हणून आनी तुमचें सगळें सामान आसा पळय तें काडून दिया आनी आमकां नोट करपाक जाय. तुमी अशें भोंवनाकात हे भोंवपाक तुमकां खूब डेंजरस आसा. सगळें सामान काडून आमच्या कडेन दिया. हो सगळो प्रकार तुमी त्या दिसा कितें घडला पळय तो पयलाच आसतलो. असोच एक प्रकार परत एकदा घडलेलो आसा म्हापसा शेटयेवाडो हांगासर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा पळय थंयसरूच घडलेलो आसा. सेम प्रकार सेम स्टोरी अशीच जाल्ली आसा. जी चंद्रवती नायक जी आसा ही आपल्या घरा कडसून एका बँकेन गेली आनी बँकेंतल्यान परत चलोन जेन्ना आपल्या घरा कडेन येताली रस्तो क्रॉस करता थंय अशेंच जे चोरटे जे आसा हे तिच्या कडेन येयले आनी तिका सांगले की तूं खंय वयता तुवें सगळें सामान आसा पळय तें काडून दी. सारकें हे अशें सामान घालून भोंवप खूब डेंजरस आसा. फुडें कितेंय जावं शकता. सद्याक चोरयो खूब जाल्ल्यो आसा. आमी पुलीस आसा आमी CBIतल्यान येयलेली आसा अशें सांगून तिका सांगलें की सगळें गळ्यांतले सामान आसा पळय हातांतले कांकणां बिकणां जी आसा भांगराची सगळीं काडून आमच्या कडेन दी. आमी CBIतल्यान येयलेली आसा आनी हे तुमकां सेफ ना. ती बायल भियाली आनी ती बायल भियाल्या उपरांत तिका कळना कितें करूं काय म्हणून. ताचो जो वांगडी जो आसा तेणें सेम प्रकार केलो जो पयल्या चोरयेन जो प्रकार केल्लो पळय तसोच प्रकार हांगासर केलो. आनी एकल्या मनशाक आडयलो आनी विचारलें तूं खंय वयता तुवें सगळें सामान काडून दी म्हणून. तेणें भियोन आपली चेन काडून दिली. चेन काडून दिल्या उपरांत ही चंद्रवती नायक जी आसा पळय ती समजली खरोच हे कोण तरी पुलीस आसात म्हणून. तिणी आपले जे मंगळसूत्र आसा पळय ते काडपाचो प्रयत्न केलो पूण कितें तिच्या मनान येयल्या व देवानूच तिच्या मनान कितें घातलें काय खबर ना. तिचें घर लागीं आसल्या कारणान ती तशेंच गळ्यांतले जे मंगळसूत्र तिणी काडलेलें आसा पळय ते हातान धरून ती फुडें फुडें वचपाक लागली.
फुडें फुडें जेन्ना ती वचपाक लागली पळय तिचो वांगडी जो आसा हो हिंदीन तिका सांगता सगळें सामान आसा पळय तें आमचे कडेन काडून दी म्हणून. पूण ती आयकोना तिच्या लागींच घर असल्या कारणान ती शुटूक रावली आनी शुटूक रावन ती सारकी फुडें फुडें वचोंक लागली आनी घर लागींच असल्या कारणान तिने आपल्या घराचे जे गेट आसा पळय ती ओपन केली आनी थेट घरान ती भितर सरली. घरान भितर सरल्या उपरांत तिने जनेल बंद केले, दारां बंद केली आनी उगी रावली. इतल्यान तिचो घोव जो आसा हो ती येवन आनी तिका विचारूंक लागलो आगो कितें जालें तूं कित्याक भियाला इतलें. तेणें सांगलें उगी राव तूं भायर चोर येयलेले आसा. हे सगळो प्रकार घोवाच्या लक्षान येयलो कितें जालां पूण ताका कळोंक ना नेमकें कितें जालां काय म्हणून. त्याने त्या घोवान दार ओपन करून पळयलें आनी ओपन करून पळयल्या फुडें घराच्या भायर कोणूच नासलो. हो सगळो प्रकार तांकां कितें घडलो पळय तो कांयच कळना कितें करूं काय म्हणून. इतल्यान तेंच्यांनी एक सेफ्टी प्रिकॉशन म्हणून आनी फुडें काय घडोवंक खावना म्हणून तेंच्यांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनार वचून हेचेर कंप्लेन केल्ली आसा. आतां सांगूंक तुमकां एक सोदता की त्याच दिसा पळयत जाल्यार 2 अशेच प्रकार घडलेले आसात. अशें कळोन येता की जे सिनियर सिटीजन जे नंदकुमार रायकर जे आसा हांकां लुटले पळय तेच चोरटे हे काय कितें असो एक सद्या प्रश्न जो आसा हो निर्माण जाता. पूण एक डावट आसा की हेच चोरटे आसूं शकतात कित्याक सेम प्रकार चोरयेचो जे सेम आसा पळय तशे जे पयले चोरयेन केले पळय तशेंच हांकां ही काय केल्ली आसा. हो सगळो प्रकार आसा पळय हो सगळो पुलिसांच्या आतां सद्या कानार पडलेलो आसा. आनी जेन्ना पुलिसांनी कंप्लेन केल्या उपरांत पुलीस आतां सद्या इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. पूण आतां मेरेन हे चोरटे जे आसा पळय ते पुलिसांच्या हाती सद्या लागलेले ना आनी पुलिसांचो शोध जो आसा हो घेत आसा. हे अशें सांगून भोंवतात की आमी पुलीस आसा म्हणून पूण खरें पळयत जाल्यार हे तोतया पुलीस आसात. पूण सद्या पुलीस जो आसा हांचो शोध घेत आसात. अशें ह्या चोरये बद्दल जितली अपडेट आमकां आनीक मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इनगो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.